तुमकां सगळ्यांक खबर आहा चिंबला गांवान चिंबलचे सगळे चिंबलकार युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ हे दोन गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स आसा ताका अपोज करता। ताकाच लागून आमी 3 तारीख जो आमचो ऑनरेबल होम मिनिस्टर अमित शाहजी येवपाचो आसलो ताका आमी सांगलेले की आझाद मैदानार की प्रोटेस्ट करून की तूं येनाका आनी तूं जो फावंडेशन स्टोन आहा तो घालनाका म्हणून आनी मागीर तेच्या नंतर तेणी फावंडेशन स्टोन वर्च्युअल फावंडेशन स्टोन घातलो हांगा तेणी येवन कांय करूंक ना। मागीर तेच्या नंतर आमी घराणे घातले जे आमचो CM आसा मागीर टुरिजम मिनिस्टर आनी MLA रुदोल्फ फर्नांडीस तेजे अगेन्स्ट आमी घराणे घातले आनी आमच्या देवां कडेन घराणे घातले आनी आमी अनावन्स केले की डोर टू डोर आमी अवेरनेस करतले म्हणून। आयज आमी गवलेबाट ह्या वॉर्डान जे चिंबलाचो वॉर्ड आहा थंयसर भोंवता। कालच्यान आमचे अवेरनेस कॅम्पेन चालू जाल्ले आसा आनी लोकांक आमी सांगून दिता की जी आमची आवय आसा जी आमची जीवनदायिनी आसा जी आमकां पोसता इतलो टायम तिचेर आमकां तेच्या उदकाचेर आमी जगला तिका आतां आमी रक्षण करपाचें तिका आमी आतां प्रोटेक्ट करपाचो टायम येयल्लो आसा तो लोकांक आमी एकठांय करता लोक समजता लोक अवेर जाता आनी लोक आमकां प्रतिसाद बरो दिता की आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणटा। आनी जेन्ना गव्हर्मेंट हो असले प्रोजेक्ट्स आमच्या माथ्यार ठोपता आनी जेन्ना लोकांक नासता ग्रामसभेक नाका हो प्रोजेक्ट तेन्ना आनी पंचायतीक बायपास करून सगळे तांकां कांय परमिशन नासतना हे सगळे करता पंचायती स्टॉप ऑर्डर आसतनाय काम चालू करता तेन्ना एकूच ऑप्शन उरता की लोकांचो आवाज लोकांचो आंदोलन हे जावपाक जाय म्हणून आमी हे आंदोलन हे तीव्र जावपाक आनी एग्रेसीव जावपाक आनी हे जो ऑपोजिशन आहा जो आमचो तो वाडपाक ते आमी अवेरनेस करता आनी आमी डेली अरावंड 10 दीस तरी लागतले आमकां एंटायर विलेज करपाक। आयज आमी दोन दिसांनी गवळेबाट अर्दे कंप्लीट केला फाल्यां आमी शिरेन मागीर त्या सायडीन गांवान थंय सगळे वयतले आनी चडसो एरिया वो ट्रायबल बेल्ट आहा तांकां आमी अवेर करता कसो एसटीची जागा एसटींचेर अन्याय जाता आनी वो BJP सरकार जो सदांच म्हणटा की आमी तेंचे रक्ताचे नाते आसा आनी तेंचे भावनीक नाते आहा तेवूय तांकां सांगता कसो अत्याचार एसटींचेर तेंच्या जाग्यांचेर जाता म्हणून आमकां हे प्रोजेक्ट नाका आमी ठामपणे सांगता आमकां हे प्रोजेक्ट नाका आनी आमी लोकांकूय पटोवन दिता। देव बरें करूं।